म्हाका एक सांग, तुमी कुडचडे मोटरसायकल एसोसिएशनाचे आसा सभासद आसा आनी पळोवपाक गेले जाल्यार सरकार खंय तरी हांगा पेट्रोलाची दरवाड चालू आसा. 10 दिसां भितर ₹100.60 पेट्रोल वाडल्या. तुमकां भाडी मारपाक परवडटलें असल्यानी? नमस्कार, हांव कुडचड्यावेल्यान हांव पायलट एसोसिएशनाचो मेंबर सुद्दां राजू मोरजकर. आमकां आज पळय हे पेट्रोलाक दर वाडय 100 दिसां भितर ₹100.60 पेट्रोल वाडलें आसा आनी वाडत आसा. आनी सरकाराक आमची विनंती आसा की कितें तोडगो काडून आमकां कितली सबसिडी हे कितें दिवची, कारण आमचे परवडना ती भाडी मार. आमचे लोक आतां म्हणटा इतली भाडी काय म्हणटा, पण आमी लोकांक आमकां सांबाळची पडटा. कितें कशेंचें एडजस्ट करून तेंका व्हरप पावोवची पडटा. ना तेंचे हालत प्रॉब्लेम जाय, कित्याक रातची बसी आसनात ना सकाळ फुडें तेंका बसी आसनात. त्या टायमार आमकां व्हरून पावोवची पडटा. आनी आमी कशें त्रास करून आमी करता, आमची फॅमिली पळोवपाची, लोकांचे हेल्पाक पावपाची. पण हेजे आमी सरकारान कितें तरी हेजे तोडगो काडून आमकां कितें सबसिडी दान दिवची अशें आमी सरकारान मागता. हाजे पयलीं तुमी चलयताले तुमकां परवडटलें. आतां वराक लागून खंय तरी मातसो प्रॉब्लेम जाल्लो आसा आनी पयलीं आमकां परवडटालें, कितें करून आमकां कितें उरतालें. आतां कितें उरतालें तें आतां पळय पेट्रोलाक घालून आमकां तें धंदो आमकां चलोवची पडटा. ना जाल्यार आमची पोट चलना. आनी आमची भुरगीं बाळ आसा, आमी कॉलेजी वचपाची, हांगा भुरग्याचे खावड आसा, कितें आसता ते आमच्यान जम जायना आज करपाक. कितें तरी सबसिडी मागता तुमी सरकारा कडेन? दिवची सरकारान आमचे प्रमोद सावंतान हेचे मातशें हेचे लक्ष घालून आमकां कितें पायलटांक हेल्प करपाची हीच मागणी आसा. गोंय राज्यान भितर डिझल आनी पेट्रोलाक दर वाड जाल्ले आसा आनी तशेंच तुमी रिक्षा एसोसिएशन, मोटरसायकल एसोसिएशन प्रेसिडेंट. सो सरकारा कडेन विनंती कितें आहा तुमची? सरकारा कडेन विनंती म्हणल्यार आज पेट्रोलूय आतां 3 दिसांनी पेट्रोल डिझल म्हणल्यार पेट्रोल डिझल वाडप म्हणल्यार सगळे वाटल्यान म्हारगाई आनी परत पेट्रोल वाडप आमचेर इतलो आकांत येता. पेट्रोल डिझल वाडप म्हणल्यार ते आतां कोणी आमकां येता समज भाडें मारलें जाल्यार आमकां तें भाडें दिवपाक कुस्तार करतात. आमकां फाल्यां ताणें अशें पेट्रोल वाडत रावलें जाल्यार आमकां फाल्यां ताणें गाडी सगळी बंद दवरची पडटलो. डिझल जावं पेट्रोल जावं डिझला जावं गाडयो पेट्रोल फाल्यां ताणें 2 दिसांनी पेट्रोल वाडप म्हणल्यार आमचेर चड महामारी येयली. महामारी येयल्यार सरकारान हेजेर कितें तरी उपाय करपाक जाय आनी सरकारान एक तरी फॅसिलिटी दिवपाक जाय कितें पायलटांक रिक्षावाल्यांक. ती सरकारान दिवपाक कांयच फाटीं फुडें पळयना. तेन्ना हांव सरकारा कडेन कितें म्हणून हें करूं, सरकाराकय समजोवपाक जाय बाबा हे भशेन पेट्रोल वाडप आमी कशें हाजेर चलता हेजेर हेजो चड परत पेट्रोल वाडप परत डिझल वाडप हें बरोबर न्हू. कित्याक एक तरी खंय पेट्रोलाचो जावं डिझलाचो स्थिर रेट आसपाक जाय आनी ती स्थिर रेट आसली म्हणटकीर आमकांय बरें जावं आमचे कोण कस्टमर येतात तांकांय मातशें बऱ्या पडटलें. कित्याक आमी आतां पेट्रोल वाडलें डिझल वाडलें म्हणून सांगतात बरें बरें 10 रुपया दुबेर रे म्हणल्यार कोण दिवपाक तयार ना. कितें हेजें कारण कितें पेट्रोल वाडलें आमकां कोण पेमेंट वाडयना ना मरे म्हणटात. हांव सरकाराक सांगपाक सोदतां की हेजेर सरकारान खंय तरी एक तोडगो काडचो की असो पेट्रोल परत वाडूंक जायना जायना. पेट्रोलाचेर आज व्हॅट तेणी एक कमी केलें जाल्यार आमकां एक फायदो मेळोंक शकता. तो ते एक तरी व्हॅट तेणें कमी करचो आनी आमकां एक दिलासो दिवचो हें आमी सरकारा कडेन मागतात. नाल्यार तुमकां कितें तरी एक कमर्शियल स्कीम काडची पायलटां. आमकां एक पयलीं मनोहर पर्रीकर आसतना स्कीम काडलेली पायलटांक एक 2-2.5 हजार मेळटाले. ती सरकारान बंद केली. कितें ती सरकारान काय आमकां चालू परत केली ना. कितें ती एक चालू करपाक तेजेडे आमी सोदताले पूण ते फाटीं फुडें कांयच पळयनात आनी बारीक मनशां म्हणटे कांय हें करूंक सोदनात. कित्याक तेन्ना सरकारान हेजेर लक्ष घालून ते एक तरी पेट्रोलात जाम स्थिर दवरचो परत तें वाडयचें न्हू हेंच हांव इतलें मागता सरकारा कडेन. थँक्यू.